हॅलो सदा खंय कितकी मिस कॉलां मारली फोनूच घेयना मरे विसरलो दिसता आमकां आतां ना एक काम आशिल्लें गोंया मरे आमचे BPL फॅमिली कितले आतां पळय बिलो प्रॉपर्टी लायन ना म्हागेले कपडे मरे म्हागेल्यान बायलेचे डोनेट करूंक सोदता आतां आमचें घरदाण न्ही तूं इल्लेशें तेतून अर्द जागो तुका कपड्यांक वयता ना हांव आतां हेंच घालतलो रे जिन्स घालतलो जिन्स शर्ट आनी जिन्स पॅन्ट आनी बायलेक हांवें हें जिन्स साडी आनी जिन्स ब्लावज शिवपा लायला आमगेर जिन्सूच जाता ना जाग्याचें म्हळ्यार तुका मजा हांगता आतां म्हागेली बायल ड्यू आहा न्हू फुडल्या म्हयन्याक डिलिव्हरी हय म्हणटकीच आमी सहज मेळपाक गेला मरे दोतोरान सॉलिड सिक्रेट सांगलें एक दोतोर कितें म्हणटा की आवयची आनी बापायची जिन्स आसता पळय ते भुरग्याच्या आंगान वयता म्हणटा कळ्ळें आवडे शुवर का विचारलें म्हाका डावट मारलो तो येदोच भुरगो ना रे अणपालो हजारांनी लाखांनी जिन्स वयता अणपालो तशें जाल्यार म्हटल्यार आमची एक कटकट मेकळी जाली कित्याक आमकां पयलीं टेन्शन तें आशिल्लें मेस्ताकूय सांगलेलें एक कपाट करून भुरग्याचे कपडे दवरपाक आतां तेज्या आंगान जर जिन्स वयता जाल्यार मागीर तो आनी प्रश्न मिटलो ना रे म्हणून आतां हे सगळे कॉटन पॉलिस्टर जे कितें कपडे आहा पळय ते डोनेट करूंक सोदता फॉर सोशल कॉज म्हणजे तुजें नांवूय एक जालें आनी आमचें तुका घरचें सगळें मेकळ्यान न्हू जाग्याचे पयलीं कपड्यांनूच बसता ना रे आमी हा हय मातशें एक प्रायोरिटीचेर काम कर आं डिस्क्लोज करूंक सोदता सगळे कपडे बरें आनी म्हागेलो फोन घे आं बरें बरें ओके